नमस्कार, प्रशांत नायक, सरपंच आदर्शी मंडूर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आतां इश्यू चल्लो तो दोंगरेर बस स्टॉपाचो, आनी हे इश्यूचेर व्हिडियो येयल्लो आसा. तेंच्यांनी हे इश्यूचेर पंचायतीक टार्गेट केला आनी हेचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून हो व्हिडियो काडटा की लोकांक रियलिटी कितें आसा ती कळ्ळो न्ही. सो हांव सांगपाक सोदतां, हांगा जे प्लेसीर आतां बस स्टॉप घातला ते प्लेसीर एग्जिस्टींग बस स्टॉप पयलो आशिल्लो त्याच प्लेसीर आमी बस स्टॉप घातला. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हो बस स्टॉप आमकां कोणें डोनेट केल्लो. सो डोनेट केलो म्हणटकीर आमी तो बस स्टॉप घातलो कित्याक लोकांक खूब गरज आसली ह्या बस स्टॉपाची. लोक हांगसर वतात पावसान, लोकांक भरपूर त्रास जातले, त्या खातीर आमी थंय बस स्टॉप घातलो. हो बस स्टॉप आमच्या कोणाच्या फायद्या खातीर ना, ना म्हाज्या फायद्या खातीर ना, आमच्या पंचाच्या फायद्या खातीर ना, ना जाल्यार आमचो आजीचो MLA आसा विरेश बोरकर त्याच्या फायद्या खातीर ना. हो बस स्टॉप लोकांच्या फायद्या खातीर आसा आनी आमी हो बस स्टॉप ज्या प्लेसीर एग्जिस्टींग पयलो आशिल्लो त्याच प्लेसीर आमी हो बस स्टॉप घातलेलो आसा. सो हो बस स्टॉप घालता आसतना पिटर वाज आनी तेजी मिसीस आमच्या फुड्यान येयली. ती सांगपाक लागली हो बस स्टॉप तेंकां त्रास करतलो, तेंच्या गेटीक त्रास करतलो. तुमी पळोवपाक शकता, तुमी व्हिडियोय पयला आसतलो तो गेट खंय आसा आनी बस स्टॉप खंय आसतो. सो तो येयली म्हाज्या फुड्यान, ती म्हणपाक लागली आमकां त्रास करतलो हो बस स्टॉप. हांवें सांगलें तेंकां हो बस स्टॉप लोकांक खूब गरजेचो आसा, लोकांक गरज आसा ह्या बस स्टॉपाची, कित्याक लोकांक त्रास जातात बस स्टॉप ना ना म्हणून. सो हांवें तेंकां सांगलें पळोवया, हेज्या मुखार पळोवया लोकांक हांकां ट्रॅफीक फ्लो कसो त्रास जाता तो, नाल्यार मागीर मूव करूं म्हणून सांगलें तेंकां. सो थोड्या दिसांनी तेणें कंप्लेन केली ह्या बस स्टॉपाचेर, कंप्लेन केली तेणें ट्रॅफीक सॅलान कंप्लेन केली, PWD रोड्साक कंप्लेन केली, डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन केली आनी थोड्या दिसांनी तेजें जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें, ट्रॅफीक सॅल, PWD आनी डेप्युटी कलेक्टर. पूण ट्रॅफीक सॅल आनी PWD हेका येयले, जॉयंट इन्स्पेक्शनाक येयले. तेंच्यांनी सांगलें म्हाका तुमी बस स्टॉप मूव करपाक शकता काय म्हणून. हांवें सांगलें तेंकां तुमी म्हाका दाखया प्लेस खंय आसा ती. तेंच्यांनी मुखार एक दाखयली, तेंची गेट आसा, सेकेंड गेट आसा पिटर हावजाची, तो पिटर वाज म्हणपाक लागलो थंय घालपाक शकता म्हणपाक लागलो तो बस स्टॉप. सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली म्हाका तो बस स्टॉप थंय मूव करपाचो. सो तेंच्यांनी ते प्रमाणे ते रिपोर्टूय धाडलेले आसा आनी आमी तेका रिप्लायूय दिल्ले आसा. आमी ग्रामसभेकूय शो घेतलेलो आसा, ग्रामसभेक लोकांनी सगळ्यांनी बस स्टॉप थंयच जाय म्हणून जर हें केलां, त्या लागून लोक सगळे धांवन येतात हांगसर, लोकांक रोखडीच बस थंय गावता. मुखार वचून आजून पर्यंत कितली वर्सां जाली थंय बस स्टॉप आसा, थंय बस स्टॉप आशिल्लो थंय आनी लोक थंयच बशीक उबे रावता. सो हो बस स्टॉप आसा तो लोकांक खूब गरजेचो आसा आनी ही कॉन्स्पिरन्सी आसा आमचे पंचायतीची, तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन आनी तशेंच आमचे विरेश बोरकराची नांव पिड्ड्यार करपाची. तुमीच विचार करात हो बस स्टॉप घालपाक आमचो कितें फायदो आसतो, फकत लोकांचो फायदो आसा ना, विरेश बोरकराक कितें फायदो आसा ना, जाल्यार पंचायतीक कितें फायदो आसा ना, जाल्यार म्हाका स्वता खातीर कितें फायदो आसा. सो हो बस स्टॉप खूब गरजेचो आसा. सो हांव लोकांक हेंचे कडेन मागतां, कोण ऑथॉरिटी आसा रिपोर्ट आमच्या सायडीनच्यान आमी लॅटर धाडलेले आसा की तुमी जर आमकां मूव करपाक सांगतात खंय मूव करपाचो तो तुमी आमकां सांगात. सो त्या रिपोर्टाक रावलो हांव आतां, त्या नंतर तेजेर एक्शन जातलें. आनी एक तुमकां सांगपाक सोदतां, आमचो फेमस फामाद तियात्रीस आमचो जासितो वाज तो दुरायज आशिल्लो. हांवें ताका पळोवना, पूण ते लोकांनी जे म्हाका सांगलां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की तो जर आशिल्लो आयज हांगसर तो हे बस स्टॉपाक केन्नाच ओपोज करपाक नाशिल्लो. तो लोकांचो मनीस आशिल्लो, ताका लोकांचे कितें बरें जावपाक, आमच्या गोंयच्या लोकांचे कितें बरें जाता तेंका जाय आशिल्लें हें म्हाका तरी दिसता. सो तो हे बस स्टॉपाचेर केन्नाच ओपोज करपाक नाशिल्लो, हेतलें सांगपाक सोदता तुमकां.